मुझे चोळा मोगाचे गोंयचे भाव भयणांदू आनी तशेंच इंडियेक आनी संवसाराक गोंयकार भाव आनी दुसरे मुझे सपोर्टर आहाय जे लोकांक हांव मुगे फॅमिलीच्या नांवान मुगे प्लेयरांच्या नांवान कोचाच्या नांवान स्टाफाच्या नांवान सगळ्यांक एक एक गोंयकाराक आनी एक एक गोंयकार भाव भयणांक आनी तशेंच हिंदीचे जे मुझे सगळे कोण मुझे फॅन आहाय तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणा कित्याक पयलो सद्याक म्हाका जेजून आनी सायबीण मायन म्हाका मुगेली मागणी आयकोन आज म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी आज इतल्या वर्सांनी मुगेलें एक स्वप्न आसलें तें आमी जिखोन आमी आयएसएला वयता आनी आयएसएला तरी पावले जाल्यार आज म्हजे मोगाचे गोंयचे भाव भयणांक सदांच तुमी सपोर्ट केलो पयलीं दिसा तुमी इतलो केलो आतां हांव तुमचे लागीं मागतां तेन्ना तुमी इतलो सपोर्ट केलो आनी आज तुमच्या मागण्यांनी हांव जिखलां फाल्यां आमची गेम येता टीम आमची पावता रातची 9 आमचे एअरपोर्टाचेर दाबोली मागता जे कोण म्हजे तरणाटे जावं कोणाक खुशी आहा ते जाणटे जावं भाव भयणांक जे कोण मोटरसायकल आहाय जे कोण कार आहाय तेमी येवपाक एक 309 वरांची रॅली जातली 300 रॅली भायर काडले एक आनी सारखे आमी घराको येतले आनी घराको येयले म्हणटकूच हांवें एक पार्टी करपाक दवरल्या राती कडेन आनी ते पार्टीक तुमी सगळे आसपाक जाय हांव मागतां सगळे व्हडले तेंक्यांनी भाव भयणांक म्हणजे गोंयचे भाव भयणांक कित्याक तुमच्या मागण्यांनी हें सगळें जालां देवा तुमच्या मागण्यांनी देवाल्या देण्यांनी हें सगळें जालां आनी तेका लागून हांव आज जर म्हाका तुमचे कडेन जेन्ना तुमी म्हाका इतले पावल्या आनी आनीकूय पावपाक आनी तुमी हाल्यांच्या दिसाक 9 रातचे ते प्लेयर पावतात तेंचे बराबर तितको पावता तितल्या लोकांक थिंग येवपाचें आनी ह्या पावल्याचे आमी घराको येवपाचें आनी एक आमी पार्टी हाल्या राती कडेन करया देव बरो करूं पयस सुवाते देवाक 3 वाजता सायबिणीक कित्या हें सगळें जालें तें देवागे कृपेन सायबिणींनी आमचे पासत जायते आमचेर बेसावंक आयली चड आनी चड देव बरें करूं आमचे गोंयचे भाव भयणांक दिस विक्ट्री टुडे बिलोंग्स टू गोवा and football, as I always say, Goa is one state which eats football, sleeps football and breathes football, and I am so proud of the team Churchill Brothers. जे पोरी ते सगळे प्लेयर इतू बोर भाशेन right from the start top of the table आसलेले. It was a struggle, it has been a journey, but it has all been possible only because of the blessings of Almighty God and because of the support of you, Goa. सगळे मुझे गोंयचे भाव भयणांक आनी एक पार्टी हांव काळजांतल्यान दिनवासता आनी हांव सांगोंक सोदितां की फाल्यां चर्चिल ब्रदर्साचे प्लेयर आनी मॅनेजमेंट आनी सगळे दाबोली एअरपोर्टाचे 8:30 पावतले तुमकोडे मागता की तुम्ही सगळ्यान येन आमगेले रॅली जॉइन करपाक आनी मागीर थिंगसान रॅली आमगे घराको येतली आनी एकूय सांगोंक सोदितां हो जो मनीस आहा हो व्हडलो गोंयचो पिलर तो फुटबॉलाचो आनी ही एक तेगेली एक व्हडली विश आसलोली की ते केन्ना आपण आयएसएला पावतलो देवान तेजे भरपूर बेसांव घातली आनी आज हें एक सोपोन अशें आमकां अजून बिलीव करूं आयना की मुगे बापायगे सोपोन आमगे कोच प्लेयर्सान सगळ्यान जीव दिन ही ड्रीम मुगे डॅडीगे फुलफिल जाल्या थँक यू व्हेरी मच एंड सी यू ऑल टुमॉरो आनी एक सांगपाक आयिल्लें जेन्ना हांवें सगळे मुगे भाव भयणांक सांगलें मुगे भयणांक जेजू आनी आमचो गोंयचो सगळो